The residents of Kurcharam constituency will not have to pay garbage tax for the financial year 2025 to 2026, said Kurchare MLA Cabral. He said as the people of Kurchare allowed the garbage treatment plant to be set up at Kakoda, they should get some benefit. He further said that gasification process will start at garbage treatment plant by setting up additional machinery. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. काकोड्या प्लांटाक तेणें विजीट केली काल आनी प्लांट तो खूब बरें दिसलें ताका पळोवन की हो प्लांट बरो मेंटेन केला आनी हेजे खातीर हांवें खूब मेहनत केल्ली आमचे कडेन कावन्सिलरूय आसले तेणी मेहनत केल्ली पूण आज एक गोश्ट जी आसा की म्हाका दिसता तेजे आमच्या प्रेस भावांनी हायलायट करूंक ना की हांवें पयलींच्यान सांगतालो की जेन्ना प्लांट चालू जातलो जाल्यार आमचे काकोड्या प्लांटाक कुडचडे कॉन्स्टिट्युन्सी लोकांक कितें तरी फायदो जावपाक जाय आनी फाटीं 6 तारखेक जेन्ना 6 तारखेक जेन्ना इनॉग्रेशन केलें तेन्ना ऑनरेबल सीएमान असेंब्लीन दुसऱ्या दिसाक एनावन्स केलो की जो म्हजो डिमांड आशिल्लो की हे मतदारसंघात लोकांचो गार्बेज टॅक्स हो बंद जावपाक जाय हो तेणें असेंब्लीन एनावन्स केलो. काल आमी कावन्सील आनी आमचे हांव आनी सीएम जेन्ना पोतून गार्बेज प्लांटान मेवला तेन्नाय तेणें रिट्रेट केलें की फ्रॉम 2025-26 फायनान्शियल इयर म्हणजे हो आतां फायनान्शियल इयर 23-24 सोंपता आनी 24-25 चालू जाता पूण 24-25 जे पळय टॅक्निकली फॉर्मेलिटी करता आनी करता तो टायम लागतलो. सो हेजे फुडें गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणजे आमचे काकोड्या खातीर जो प्लांट आमी लोकांनी कुडचडे कडेन सॅक्रिफायस करून आमचो गार्बेज अलॉंग वीथ अदर गार्बेज घेता तेजे खातीर गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो टेंडर काडून फॉर द फायनान्शियल इयर 25-26 जेन्ना ते बसतले हेजे फुडें गार्बेज टॅक्स खंयचेच पंचायत आमची दोनूय पंचायत आनी आमचे म्युनिसिपालिटी लागची ना अशें परतून काल म्युनिसिपालिटी सांगलें. हांव सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताका हांवें रिक्वेस्ट केलो की थंय इन्सिनरेशन जे आसा आमी पळयता थंय कचरो आतां तो पयलींचो आशिल्लो तुमी पळयला प्रेस भावांनी आमच्या सगळ्या लोकांनी पळयला कावन्सिलरांनी पळयला की रिमिडिएशन चालू आहा. सो एक 2-3 म्हयन्या भितर ते रिमिडिएशनूय पुराय कंप्लीट जातलें आनी हेजे फाटल्यान मागीर जो जागो जाय आमकां म्युनिसिपालिटीक 5,000 स्क्वेअर मिटर इंडिपेंडंटली तांकां दिवपाचें काल सीएमान रिट्रेट केला ऑफिसरांकूय सांगला आनी तेय बेगीन बेगीन आमी करून घेतले.